आयज आमी आहात ते चापोली डॅमार आणि आमकां कालच एक बातमी मेळ्ळी की उदक आहा ते तुगेले आनीक म्हयन्या पुरती आमकां यूज करूंक मेळटा। पूण आमकां जशे घरा कडेन तुगेले कपडे उमोवपाचे धरले ते बाकीचे गाडी धुवपाक ते मातशे कमी करा म्हण आमकां सरकारान अपील केल्ली आसा। हांव सरकारा ह्या अपिलाचेर हांव खरेंच तांकां देव बरो करूं म्हणटा की तुमी इतले पब्लिका बद्दल चिंतता। पूण जाता कशें आयज आमकां काणकोणच्या लोकांक चडशे हितून आमकां उदक कमी धाडटा। आज लोलया भागान पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां उदक लिमिटेड यूज कर म्हणटा की उदक हालीं तेंपार आमकां नाल्यार मेळचें ना म्हण। गांवचे लोक जाल्यार म्हणटा की आमकां 1 वराक 2 वरां उदक मेळटा। लोलये सारके गांवांत समज आमी व्हडलो काय आमचो तो दोंगरार भाग ना तो गांवचे लेवल आसा तरी आसतना थंय उदक मेळना। आयज आमी आसात चापोली डॅम काणकोण। हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की पावस पडनासल्या कारणान उदक सुकपाक लागलां आनी डॅमाचें उदक कमी जालां। आतां लोकांक उदक मेळपाक टंचाई जाल्या। 2 दिसांनी न्हाल्यार पुरो जालां, कपडे उमळ्ळे अशी परिस्थिती जाल्या। आनी ह्याच्यान उदक ना आनी आतां लोक सामके वैतागल्यात आनी गोंय सोडून वचपाची परिस्थिती आतां गोंयकारांची येतली काय म्हण मोठो प्रश्न। आतां पावसांनी दड मारल्या कारण आयज तुमी पळयतात गोंयभर दोंगर कोसळपाक लागल्यात, दोंगर लेवल वयर घर येवपाक लागल्यात। आनी एक वाटच्यान सांगतात दोंगर जर कोसळ्ळो जाल्यार 50 लाख ते 1 कोटी रुपया फायन मारतली म्हण। पूण कोणाक फायन मारिल्ली आयज म्हळ्यार आयकली ना आनी दोंगर कापपाचें स्टॉप जायना। कोणाक कोण भिना कायदो धाब्यार आनी असोच जर कायदो धाब्यार दवर वागत जाल्यार आमकां उदक, भाजीपालो, नुस्तें किंवा बाकीच्या वस्तूक लागून वळवण भरची पडटलें आनी गोंयकार आमगेलो गोंय सोडून भायर वचना। आनी ताका लागून हे डॅम जे आसा हे डॅम मातशे डीप घालपा जाय। हे चिकोल येवन पुरवल्ले आसा आनी हे डीप घालपाक कोण सोदनात। फक्त गटार मारपाची आनी रिटर्निंग वॉलां बांदपाची सोडून आमच्या गोंयांत तशी व्हडलीशी काम जायना म्हूण लोक नाराजी व्यक्त करतात। त्याच बरोबर गव्हर्मेंटा कडेन मागतात की जातली बेगीन हे डॅम मातशे डीप घालचे कारण 1 2 ते 3 मिटर जर डीप घालत जाल्यार आनी 1 2 म्हयने उदकाक बरो येवचें ना आमकां अशें आतां लोक उलयतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण।